लोक साहित्य संमेलनात तुम्ही पार्टिसिपेट केल्लें आणि लग्न नृत्य डान्स हो परफॉर्म केला तुम्ही तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमकां सांगचें म्हणजे हालींच आतां 15 तारखेक थॉमस थॉमस कूक परवरी थॉमस कोंकणी अकादमी आसा. ओके. काल पयरूच आमचे थंयसर लग्न कितें धाल्याची फुगडेची आमकां थंयसर परफॉर्म करपाक दिलें आनी आमचें तें फेलिसिटेशनूय केलें. आमकां खूब प्रावड फील जाता. आमचो ग्रूप आतां जाली आतां 20 वर्सां. पयलो आमचो महिला मंडळ आसलो. आतां स्त्री शक्तीच्या अंडर आमी सेल्फ हेल्प ग्रूप प्रगती सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या नांवान आमी आतां ह्यो ग्रूप चलयता. म्हाज्या ग्रुपांतली थोडीं जाणां आहा, ही म्हाजी कलीग दुसऱ्या ग्रुपांतली. तांकां घेवन हांवें ह्यो आतां ग्रूप केला. फुगड्यो व्हरता, धाले व्हरता, ओयो गावपाकूय वयता. प्लस आमी एकदां दिल्लीक फूड कोर्ट घेवन गेल्लीं. थंयसरूय आमकां बऱ्या पैकी रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सेकंड प्रायज थंय मेळ्ळें. 21 राज्यांतले थंयसर बायलां महिला येयल्ले. तेतूसून केरला फर्स्ट, सेकंड आमचो येयल्लो. आनी आमचें डेली काम चालू आसता. आमी घरा कडेन कॅटरिंग करता, परत मिठाई टेबल आयटम ते करता. कोणाचे बारीक हळडीच्यो जावं कोणाच्यो लग्नाच्यो आनी कसल्यो ऑर्डरी आसल्या ते करता. आनी अशें खूब तरांचे आमचे डेली चालू आसता एक्टिविटी. आनी आयज आमकां हांगा मिनी ब्रागान हॉलान सो पूर्णिमा केरकर हिणी बऱ्या पैकी आमकां प्लॅटफॉर्म दिलो. आमकां खूब आनंद जाता. जशें तुमी ओयो म्हणलें, ओयो एक्झॅक्टली कितें आहा तें आमकां सांगचें तुमी. ओयो म्हणजे काय, एक लग्नाक आमी जेन्ना सादरीकरण करता ते लोक गितां कशीं त्या म्हणजे ते दाखोवपाचें आसता सगळें अशें. म्हणजे लग्नाक कशें कशें कितें कितें घडटा ते त्या लोकांनी तेन्ना आपल्या मनासून जे ओयो तयार केले न्हू ते लग्नाक म्हणटात ते आतां आमी फुडें चालू दवरल्या. सो अजुनूय हो ट्रेडिशन फॉलो जाता जे तुमी आतां ते ओयो म्हणटा ते अजुनूय फॉलो जाता गोंयान? फॉलो जाता. जेका कोणाक आवड आहा न्हू ती मुद्दम आपोवन आमकां व्हरता. आनी गांवांनूय आमी अशी माटवांनी वयता म्हणपाक. म्हाज्या चेडवाच्या लग्नाक सुद्दां बऱ्या पैकी आमी 5 जाती मांडून बऱ्या पैकी सोहळो साजरो केल्लो. हे ओयो आहा पळय तितून कितके वेरिएशन आहा, लायक कितके पदां आहा? पदां तशी खूब आहा म्हणटात तशी. वेगवेगळ्या गांवांतले वेगवेगळे पद्दती आसा. हे आतां हांवें म्हटलें ते आमच्या गांवाच्यो. आनी इन फ्युचर तुमचे कितें प्लॅन आहा, कशें कितें? प्लॅन म्हणजे आमकां पूर्णिमा केरकर आहा न्हू तिणी आतां बऱ्या पैकी तुमचो ग्रूप आपूण तयार करता आनी खंय तरी तुमकां धाडटा अशें आमकां आश्वासन दिलां. गोंयान खुबशे फोक डान्स आहा. सो तुमी ह्यो एक करता आनी खंयचे तुमी दुसरे? फुगडी घालता, धाले घालता, भजनाय करता, दिंडीक वयता, दांडिया खेळटा, नाटकाय करता. फळाच्यान आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप हे केले, सुरू केले आमी. आनी दुसऱ्या वाठारांत तुमी जेन्ना रिप्रेझेंट करता कसो रिस्पॉन्स मेळटा तुमकां लोकां कडच्यान? बरो मेळटा. कितें मॅसेज आसतलो जे यंगस्टर ह्या फोक डान्साच्या प्लॅटफॉर्मार येवपाक पळयता जाल्यार तुमचो कितें मॅसेज आसतलो? एक्चुली कशें आतां हे न्हू ओयो जावं धाले बिले फक्त न्हू ते मांडा पुरतीच मर्यादीत जाल्लेले आहा. ते बी आतां कोण म्हणटा कमर दुखता, कोण म्हणटा जागरण करून नजो बेश्टीच आपली वयतात मांडाचेर आनी म्हणटा. पण कशें आहा जाणटी जे लोक आहात न्हू ते फुडें काडून त्या बायलांक बऱ्या पैकी तयार करता. आनी आमची अशी इच्छा आहा, हांवूय स्वता मांडार वचना कितें जागरण जाता म्हणा, पण ते आमकां धाल्याचे ते पाठ आसा. खंयसर येयले जाल्यार आमी म्हणूं शकता. आनी ही यंग पिढी आहा न्हू तेंच्यांनी फुडें सरान आतां धाल्याचे म्हण बऱ्या पैकी गाजोवपाचे अशी येया. म्हणजे एसेलमेंट आनी बरयता तितक्याच पुरती ना रावपाचे, बऱ्या पैकी सादरीकरण करपाचें. मॅडम तुमचें फूल नांव सांगचें, तुमचो स्वताचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो जेन्ना तुमी गोंयच्या दुसऱ्या वाठारांत वचून फोक डान्स रिप्रेझेंट करता? आमकां न्हू एक उमेद येता. म्हणजे कोणी आपयले न्हू जाल्यार आमी खुशयेन भायर सरता. जावं आमची घरांतली सगळीं कामां करून आमी भायर सरता. सगळीं भुरगेकारां आहा, सगळ्यांची भुरगीं स्कुलांनी वयता धाकटी सकाळीं स्कुलांनी धाडूनय तेंच्यांनी हें केलां. तुमी हांगासर तुमकां कितें सांगचें दिसता?
हय आतां पयलीं सान ल्हानपणा नासलें हांव पूण लग्न जावन हांगा म्हाज्या मिणकुऱ्या गांवांन येयलें लग्न करून तेन्नासून हांव धालो बी खेळपाक फुगडी खेळपाक बी आनी हेंचे आतां ग्रुपाक जॉयन जाल्ल्यार चड करपाक लागले पयलीं तितलें नासलें म्हाका पूण तुमचे हांव सगळें म्हाका उमेदीन हांव सगळें करता म्हाजे घरांतले सगळें करूनय हे ग्रुपाक सगळें जॉयन जावन सगळें वतात थंय हांव तेंच्या वांगडा वयता. तुमचे आदले मेमरीज कितें आहा ते आजच्या दिसा तुमी आमच्या वांगडा शेअर करूं शकता फोक डान्साचेर. पयलींचे तशें म्हाजें कांय नासलें ल्हानपणा पासून मडगांव रावलें म्हाका तशें कांयच खबर ना गांवांतलें बी तशें. तुमचें नांव सांगचें फूल. म्हाजें दिपाली दिलीप परब. तुका कितें सांगचें दिसता. नांव कितें तुजें. राधिका राघोबा शेडये. आयज तुवें हांगासर परफॉर्म केला सो कसो आहलो तुजो बरो परफॉर्म आसलो.